The historic Portuguese-era spring located in Talvale, Uguem, once the lifeline of the village, is today facing complete neglect and is slowly disappearing due to lack of maintenance and government inaction. For decades, the natural spring served as the primary source of drinking water and irrigation for villagers. Residents say not only the spring, but several traditional water sources across Uguem are gradually vanishing as authorities fail to undertake restoration and conservation work. आम्ही पळयतात गोवा हो न्हय झऱ्यो शेतां भाटां हेणी सगळो सारको भरलेलो आसा आनी आजकाल आमी पळयतात की हे ज्यो न्हंयो झऱ्यो व्हळ जे आसात या आमची रानां आसात इल्ली करून काबार जायत आसात. आतां हांव आसा ओग्या ह्या गांवांक आनी हांगा तरवड्या हे बारीकशे एरियेक एक झर आसा आनी ती पोर्तुगीज टायमाची झर आनी तिजी जे अस्तित्व आसा एकदम सारकें काबार जाल्लें आसा. आता तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात हे लोक जे आसात ते हांगचे स्थानिक लोक तशेंच हांगचो स्थानिक पंची आसात हेणी आयज खंय तरी हे झरीक हांगा येवन पळोवपाचें समजलें कारण जे गांवचे लोक आसात तेणी हे पंचाक आयज हाडून ही झर दाखयल्ली आसा आनी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हेजी जी हे झरीचें जे अस्तित्व आसा हे खंय तरी संपलेलें आसा तिका परत एकदां जागी करपाची गरज आसा कारण हेच झरीक पयलीं हेच झरीचें उदक जें आसा हे पयलींचे जे पुर्वज आसा हे पिवपाक न्हावपाक सगळे आयदनां धुवपाक सगळ्याक यूज करताले तशेंच जे कपेलां आसा तेंचे फादर आसात ते सुद्दां हे उदक जें आसा हे पिवपाक यूज करताले तशेंच हेच न्हू तर हांगा हेजे फुडें शेतां आसात ती शेतांक लागून शेतांक जेन्ना उदकाची गरज लागताली तेन्ना हे झरीचेच उदक जें आसा हे उपयोगाक पडटालें. अशी एक झर न्हू तर कितल्योश्योच झरी आसा हे वाठारांक आनी सगळ्यो तेंचें अस्तित्व जें आसा तेंचे झरींचें हें सगळें काबार जाल्लें आसा. आतां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही गव्हर्मेंटाची आसा WRDची आसा आनी जी पंचायतीक जे बायोडायवर्सिटीची कमिटी काडटा तेंची आसा पूण हांगा तेंची कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही दिसून येना. हांगा जे आमकां नैसर्गीक जे वरदान दिल्लें आसा ते खातीर राखून दवरपाची गरज आसा पूण अशें हांगा कांयच राखून दवरलें ना आनी पळोवंक शकतात ते झरींचे या बाकीचे जे बायोडायवर्सिटी तेंची परिस्थिती सारकी एकदम बिकट आसा. सो हे उगे गांवचे लोक जे स्थानिक लोक आसात तेंची मागणी आसा सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन पावस पयलीं ह्यो ज्यो झऱ्यो आसात तेंचे सगळ्यांचे जे स्ट्रक्चर जे ऑलरेडी आसा ते खंय तरी मेंटेन ते परत रिपेर करून दिवपाची गरज आसा जेणे हे झऱ्यांचे अस्तित्व जे आसा हे मुखाल्ले पिळगेकूय पळोवपाक मेळटलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी गुरुजी मोजळ्यात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही वर्कशॉप गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा. So invest in gold and make a smart choice. only at Ullas Dwellers.